जेन्ना हांगा लोकांचे नोव्हेंबराचे लोकांक परमिशन नाल्यार NOC नाल्यार कितें वायट कितें हेंची जी पळय सर्वीस लागता एसेन्शियल सर्वीस लागता पंचायती कडल्यान ही सगळी पेंडींग आसा. आतां हे डायरेक्टराच्या नोटिसाकय हाडलेले आसा, बरोवन वारंवार कंप्लेंट घातलेली आसा हे. आनी आतां जेन्ना नो कन्फर्म मोशन प्रूव जावन सुद्दां ताका डायरेक्टराक पावोन आयज 14 दीस जाले. डायरेक्टर कोणाचे आशिर्वाद घेवपा रावता बाबा ते नोटीस काडपाक काय डायरेक्टराक बॅग जाय. कितें जाय डायरेक्टराक जेणे करून तो नोटीस काडटलो आनी हांगा पंचायतीचे एडमिनिस्ट्रेशन जाग्यार बसयतलो. पावस लागीं पावलेलो आसा, कोणाल हावस रिपेर आसतले, कोणाल ऑक्युपन्सी आसतली, कोणाल कन्स्ट्रक्शन आसतली, वेगवेगळे तरेचे एप्लिकेशन आसा. हे पंचायती कडल्यान सर्वीस गावले नंतर ते काम करपाक शकता. आनी दुसरें आसा आतां प्री मान्सून काम करपाचें आसा. ह्या डायरेक्टराक तकले कांय खबर ना काय कितें, ताका थंय हाडून कोणें बेश्टो बसयला. डायरेक्टराचें काम कितें आसता, पंचायतीचें एडमिनिस्ट्रेशन योग्य तरेन चलोवपाचें आसता, ना की कोण गॉडफादर सांगतलो आपल्याक आनी आपूण नोटीस काडटलो म्हणून. हे डायरेक्टराचें काम पयलीं सुद्दां त्या डायरेक्टराक स्वता खबर आसपाय आपल्याला रोल कितें तो. पंचायतीचे जेन्ना बॉडी हांगा आसून जर सरपंच ना, डेप्युटी सरपंच ना आनी सेक्रेटरी आतां आहा पळय जो येयला पळय तो ऑफिशियली आपल्याला कायद्यान वयता. तो म्हणटा हांगा सद्या ती रेजोल्युशन कितें बरयल्या ती टोटल मॅनिप्युलेशन जाल्लें आसा. नोव्हेंबराच्यान त्यो 3 मिटींग जाल्या, नोव्हेंबर, फेब्रुवारी आनी आतां मार्चा. ह्यो तिनूय मिटींग सगळी मॅनिप्युलेशन केल्या अमोल दिलवेन. आनी थंय ताका तें एक्झिक्युशन करपा सारकें ताका खंय पडना. ताका तो कायद्यान ना म्हणून तो कांयच एक्झिक्युशन करना. कित्याक तो म्हणटा तेणें कर्म केलें ती आपल्याची कित्याक घेवपाची. नारायणबाब, आज आम्ही विलेज पंचायत ऑफ सांकवाड हांगा आयला. आतां सगळ्यांत पयलीं हांव एक हांगा सेक्रेटरी आहा भितर ऑफिसान, ताका विचारलें बाबा तुमचे 2 वीक जाले नो कॉन्फिडन्स मोशन घेवन आनी सरपंचांनी डेप्युटी सरपंच भायर मारून. सो तुका BDO ना जाल्यार डायरेक्टर ऑफ पंचायत कितें नोटीस येयला केन्ना इलेक्शन कंडक्ट करपाचें, ते म्हणटा ना म्हणटा. जाल्यार म्हाका एक सांग, हे बारीक बारीक लोकांचें काम कशें जातलें मागीर जेन्ना इलेक्शन सरपंच डेप्युटी सरपंच नासतना. आतां हेजेर हांवें म्हाका दिसता गेल्या त्या बिरेस्ताराक दिसता हांवें इन रायटींग एक मेल धाडले आसा. कोणा डायरेक्टर धाडल्या, BDOक धाडल्या, चीफ सेक्रेटरीक धाडल्या आनी CMकय धाडल्या की बाबा ही पंचायतीक वाली कोणूच ना सद्या तरी. वाली म्हणल्यार हितून जो फंक्शनींग जावपा जाय हे हांगा कांयच ना. आतां गेल्या त्या म्हयन्याक 13 तारखेर नो कॉन्फिडन्स जाल्ले हे एप्रिलाच्या आनी ते पास जाल्ले आसा. आतां ते पास जाले नंतर सेम दिसाक BDO ऑफ मारवागो वचून डायरेक्टराक कळयलें बाबा हे नो कॉन्फिडन्स मोशन पास जाल्लें आसा, एप्रूव जाला 7 वर्सीस 0. आतां हें जेन्ना डायरेक्टराक कळयता पळय न्हू, डायरेक्टराचें काम कितें आसता, डायरेक्टराक कोणाच्या आनी कोणा सांगपाची गरज आसना. डायरेक्टरा जेन्ना एक BDO ऑफिसर कळयता बाबा हांगा नो कॉन्फिडन्स जालें, काबार जालें, जाल्यार इमिडिएटली डायरेक्टराचें काम कितें आसता, हांगा इलेक्शन कॉल करपा जाय, तेणें डायरेक्टरान करपा जाय कॉल. आतां डायरेक्टर कोणा भिता हांवें आयकलां पूण तो वालीस पिल्ले हे खंय सेटींग करपाक भोंवतात. डायरेक्टराक अशें म्हाका दिसता खंयच्यान तरी गॉडफादरा कडल्यान इन्स्ट्रक्शन गेलां इलेक्शन नोटीस काडूं नाका, इलेक्शन नोटीस काडूं नाका. कित्याक हे कोणा ऑफर दिवपाक सोदता, कोणा फ्लॅट दिता, कोणा 2 कोटी दिता, कोणा फायली दिता, अशी करून खंय ऑफर दितात. आतां हेंची 4 वर्सां हेणी पळय लुटलो पळय न्हू, हेंचेर न्हू विजिलन्स चालू आसा म्हणून डायरेक्टराक खबर आसा. ACBक हेंचेर सगळ्यांचेर इन्क्वायरी जाल्लो आसा, हेंची सगळ्यांची FIR जावपाची आहा. ह्याच सेटींग करपाक भोंवता ते. दुसरी वाटेन मडगांव कोर्टात तेंचेर FIR घालपाक क्रायम ब्रांचाच्या ना आमच्या ACBच्या SP थंय हजेरी लावपाक लायल्या कित्याक हेंचेर FIR जाय न्हू म्हणून. हेणी पंचायत लुटलेली आसा आनी हेंकां लुटतल्यांक आयज डायरेक्टर खंय तरी प्रोटेक्ट करपाक लागून हें मिटींग काडिना. हांव त्या डायरेक्टराक सांगपाक सोदतां, तुका जेन्ना रायटिंगाक पावयलें हांवें आयकलां 25 मेंबर गेले म्हण ताका रिक्वेस्ट करपाक बाबा मिटींग काड, लोकांची कामां हांगा हॅम्पर जातात. आतां लास्ट मिटींग जाल्ली सांकवाळ पंचायतीची 10/3/2026. आतां ते मिटींगेक आनी तेज्या पयलीं जाली नोव्हेंबराक, म्हणजे अश्यो 6 म्हयन्याक काय 8 म्हयन्याक 3 मिटींग जाल्या. थंय आमगेले मिनिस्टरान ऑर्डिनन्स हाडला, कायदो केला की म्हयन्याक विकली मिटींग जावपाय म्हणून. पूण हांगा जाय पयलीं तो ऑलिव्ह आशिल्लो किंडन वालीस आयलो, ताका धाडलो आनी दुसरे ग्रामसेवकाक हाडलो अमोल दिलवे, एक्सपर्ट सामको मास्टर ऑफ करप्शनाचो एक्सपर्ट. तो बरोवपाक न्हू आनी कोणाकय जर फासार बीन काडपा जाय न्हू तेगेले पेन बरें चलता. आतां हेजेर हे अमोल दिलवेचेर आमची पयलींची सरपंच मोनीज कोण ती तुगेले मोनीज आशिल्ली पळय न्हू, तिणे केस घातलेली हायकोर्टाक आनी तेजेर डायरेक्शन दिल्लें की बाबा तेजेर एक्शन घे म्हणून, डिसमिनल एक्शन घे म्हणून.
दुसरे हायकोर्टाचे पिटिशनाक तो कंप्लाय करनाशिल्लो. रोड सायडीन जे पळय एन्क्रोचमेंट आसा तेजेर तो डायरेक्शन मानी की नायलो, हायकोर्टा मानी नायलो. तो हांगा पंचायती बसून लुटपाक काम करतालो अमोल तिलवे म्हणटा तो. आनी हेणे नोव्हेंबर ते म्हाका दिसता तो पळय जानेवारी मार्च म्हयन्यात सुद्दां मिटींग 3 मिटींग सुद्दां एक्झिक्यूट करूना. तो कितें करतालो हांगा येतालो आपल्या त्या टायमार येतालो आनी हांगा लोकांक हांगा सतयतालो. आतां पळय लोक येता पळय ना इन्कमाक त्याची टायमा वयली सुद्दां इन्कम अजून पेंडींग आसा हांगा. ताणें सायन मारून दवरता कित्याक ताका हाली माल जाय आशिल्लो. माल गावता तांकांच तो इन्कम दितालो सर्टिफिकेट. आनी रेजोल्युशन तो एक्झिक्यूट कोणाचीच करनाशिल्लो कित्याक हेजेर रेजोल्युशन सुद्दां मॅन्युप्युलेशन केलें म्हण डायरेक्टराक कंप्लेंट आहा. पूण डायरेक्टर थंय मौन रूप धारण आसा. आतां मेन मुद्द्याचें येता जेन्ना हांगा लोकांचें नोव्हेंबराच्यान लोकांक परमिशन नाल्यार NOC नाल्यार कितें वायट कितें हेंची जी पळय सर्वीस लागता एसेन्शियल सर्वीस लागता पंचायती कडल्यान ही सगळी पेंडींग आसा. आतां हे डायरेक्टराक नोटिसाकय हाडलेले आसा, बरोवन वारंवार कंप्लेंट घातलेले आसा. आनी आतां जेन्ना नो कन्फर्म मोशन प्रूव जावन सुद्दां ताका डायरेक्टराक पावोन आयज 14 दीस जाले. डायरेक्टर कोणाचे आशिर्वाद घेवपा रावता बाबा ते नोटीस काडपाक काय डायरेक्टराक बॅग जाय. कितें जाय डायरेक्टराक जेणे करून तो नोटीस काडटलो आनी हांगा पंचायतीचे एडमिनिस्ट्रेशन जाग्यार बसयतलो. अरे आतां सद्या 10/3/2026 जी लेटस्ट एप्लिकेशन येयल्ली पळय लोकांची पावस लागीं पावलेलो आसा. कोणाल हाऊस रिपेर आसतले, कोणाल ऑक्युपन्सी आसतली, कोणाल कन्स्ट्रक्शन आसतली, वेगवेगळे तरेचे एप्लिकेशन आसा. हे पंचायती कडल्यान सर्वीस गावले नंतर ते काम करपाक शकता. आनी दुसरें आसा आतां प्री मान्सून काम करपाचें आसा. हे डायरेक्टराक तकले कांय खबर ना काय कितें ताका थंय हाडून कोणें बेश्टो बसयला. डायरेक्टराचें काम कितें आसता पंचायतीचें एडमिनिस्ट्रेशन योग्य तरेन चलोवपाचें आसता. ना की कोण गॉडफादर सांगतलो आपल्याक आनी आपूण नोटीस काडटलो म्हणून. आयज 14 दीस तेका कित्याक लागले नोटीस काडपाक, अजून सुद्दां नोटीस काडना. ताका हांवें थंय रिटर्न कंप्लेंट घातलेलो आसा की बाबा हांगा हें एडमिनिस्ट्रेशन सारकी चलना, लोकांक त्रास जाता. डे टू डे सर्वीस जी लोकांक जाय पंचायती कडल्यान ती लोकांक बरें मेळना. आनी इतलें सांगून सुद्दां डायरेक्टर आजून सुद्दां नोटीस कित्याक काडिना, तेजेर कोणाचो प्रेशर आसा हे CMान ताका विचारपाची गरज आसा. आतां कित्याक हे डायरेक्टराचें काम पयलीं सुद्दां त्या डायरेक्टराक स्वता खबर आसपाक आपल्याला रोल कितें तो पंचायतीचे जेन्ना बॉडी हांगा आसून जर सरपंच ना, डेप्युटी सरपंच ना आनी सेक्रेटरी आतां पळय जो येयला पळय तो ऑफिशियली आपल्याला कायद्यान वयता. तो म्हणटा हांगा सद्या ती रेजोल्युशन कितें बरयल्या ती टोटल मॅन्युप्युलेशन जाल्ली आसा. नोव्हेंबराच्यान त्यो 3 मिटींग जाल्या, नोव्हेंबर, फेब्रुवारी आनी आतां मार्चा. ह्यो तिनूय मिटींग सगळी मॅन्युप्युलेशन केल्या ह्या अमोल तिलवेन. आनी थंय ताका तें एक्झिक्युशन करपा सारकी ताका खंय पडना. ताका तो कायद्यान ना म्हणून तो कांयच एक्झिक्युशन करना. कित्याक तो म्हणटा तेणें कर्म केलें ती आपल्याची कित्याक घेवपाची. न्यू बॉडी जातरी न्यू बॉडीन ती डिसिजन घेवनी आनी मागीर तेजेर आपूण विचार करतलो. म्हणजे आयज हे सामान्य मनशाक आयज सांकवाळ पंचायतीक जवळ जवळ आतां 4 म्हयने जाले त्रास आसा. आनी तेजेर कोणूच तोडगा काडपाक सोदिना. जेन्ना थंय करपाक जाय पळय न्हू हे डायरेक्टराक वारंवार कंप्लेंट जाल्ली आसा. ते अमोल तिलवेचे जर सस्पेन्शन करी सांडून तेणें काडला, हे ग्रामसेवकाक काडला आनी खंय माजोड्यात धाडला, थंय लुटमार करपाक धाडला ताका अमोल तिलवेक. म्हणजे हांगा ही 3.5 वर्सांनी जी आतां पळय ही पंचायतीक सेक्रेटरी येयला पळय न्हू ताका बावड्याक काम नासन दवरलेलें आसा. कित्याक हांगा सरपंच ना, डेप्युटी सरपंच ना आनी हेजी इलेक्शन डायरेक्टर घेवपाक सोदिना. आतां हेजेर सरकारान विचार करपाचो. हे गांवचो आयज जवळ जवळ 50,000चे वयर पॉप्युलेशन जाल्लें आसा. ह्या लोकांक जे डे टू डे एसेन्शियल सर्वीस जाय पळय न्हू तेजी कोणें प्रोवायड करपाची. एडमिनिस्ट्रेटर हाडून बसयला, एडमिनिस्ट्रेटर पावर दिला, हांगा पावर दिला एडमिनिस्ट्रेटराक बाबा तें फंक्शन करपाक नाल्यार कितें करपाक कितें आसा दाखोवचें. एडमिनिस्ट्रेटर मिटींग घेवपाक जाल्यार मिटींग घेवची म्हळ्यार लोकांले आतां तुमी म्हणटा म्हयन्याक 4 मिटींग घेवपाक म्हणून पंचायत मिनिस्टर सांगता. हांगा 2 म्हयन्यांनी मिटींग जायना मरे. आतां 8 म्हयन्या खाली 3 मिटींग जाल्या. हेजे सगळे तुमकां जर रायटिंगेत दिवन सुद्दां डायरेक्टर थंय कोणाक भिता हे डायरेक्टरान स्पश्ट करची. नाल्यार बाबा आपूण हे मनशाक भिता ताका लागून आपूण एक्शन घेवपाक शकना, नाल्यार डायरेक्टरान ते खुर्ची सोडची. आयज एकट्या मनशाक लागून हांगा सगळ्या आख्या गांवच्या लोकांक त्रासांक घालपाक हे कितें चल्लेलें आसा. ही लोकशाही चल्ल्या काय हुकुमशाही चल्लेली आसा. तुम्ही सांगू शकता की डायरेक्टर ऑफ पंचायत अकॉर्डिंग टू पंचायत राज काम करीना कोणाच्या अंडर प्रेशर काम करता. प्रेशर करता हे डायरेक्ट दिसून येत न्हू. जेन्ना ताका हांगा आतां मिटींग जाल्ली 13 तारखेर एप्रिलाच्या 13 तारखेर जावन ताका सेम दिसा जर रिपोर्ट पावलो बाबा हांगा नो कन्फर्म मोशन प्रूव जाला जाल्यार इमिजिएटली डायरेक्टराचें काम कितें आसता नोटीस काडपाचें. डायरेक्टर कोण आनी कितें कर म्हणून सांगना, नाल्यार डायरेक्टराक मेजॉरिटी प्रूव कर म्हणून सांगना. जे कोण पंच आहा ते आपल्या कोणाक जाय ताका इलेक्ट करतले. हितून कोणाला प्रेशर घेवपा जाय डायरेक्टराक हे डायरेक्टरान सांगचें.
ना जाल्यार तो अजून सुद्दां नोटीस कित्याक काडिना? अरे आता पावस लागील पावलेला आसा मरे, आनी गेल्या त्या वर्सा तर जुवारी नगर सारकेले सुद्दां एरिया बुडलेले. आमचे सावरफोंडान तर एवरी इयर बुडटा. म्हणजे हे बुडटा नाल्यार नाला क्लिनींग, गटर क्लिनींग हे करपाचें काम केन्ना जातलें? आयज हे मॅक्झिमम जे पळय हे करप्शन करपी पंच आयले पळय न्हू गेले ते रुलिंगेक, हेंचे सगळ्यांचे एफआयआर जावपाचे पावलेले आसा. एसीबीक तर तेंगे सगळ्यांची लिस्टूच पावले ना, तेंचे रिकवर जावपाचे. म्हणजे सेम तूं डायरेक्टर सांगपाक सोदता कोण बॉडी येतली तेणी सेम रिपीट करपाचें काय तेणी प्रोसिजर करून करची पडटलें मरे काम? तें प्रोसिजर करून करची पडटा जाल्यार पावसा पयलीं तांकां ऑथॉरिटी दिवपाची, तेंची मिटींग कन्वे जावपाची, तेंगे मिटिंगेचे जे डिसिजन जाता ते तुका एप्रुवला पावपा जाय. हे सगळं प्रोसेस करपाक 8 दिसांनी 5 दिसांनी काम जावपा ना. तुका जर एक मिटींग काडपाक जर अजून 34 दीस टायम लागता जाल्यार बॉडीक कितलो टायम लागतलो मागीर तें डिसायड करून? आनी हे जाय पळय तूं वर्क लोड इतलो वाडलेलो आसा पळय न्हू, हे सगळें बरोवन दिल्लें आसा मरे डायरेक्टराक. म्हणजे डायरेक्टर अजून सुद्दां कोणाय प्रेशराचेर आसा. म्हणजे हे प्रेशर घेवन तुमी जर पंचायती चलोवपाक लागले जाल्यार लोकांनी कितें करपाचें? हे सामान्य लोक आयज डेली हे पळय बर्थ सर्टिफिकेट म्हणजे तुगेले हेज्यो रेजिडेंट सर्टिफिकेट म्हण, इनकम सर्टिफिकेट हेका लागून म्हाका दिसता पावटीन पावटी घालता मरे. एक दीस आतां एडमिनिस्ट्रेटर आसता, एडमिनिस्ट्रेटर 2 दिसांची चार्ज दिला तुवें, डायरेक्टर एडमिनिस्ट्रेटर खाली 2 दिसांची चार्ज दिला. आनी तितून मदीं आयज तांकां सगळे पंचांव आनी तुगेले येयले तांकां थंय एसीबीक हाजीर लावची पडटा, दुसरे वाटेन कोर्टान हाजीर लावची पडटा. मागीर पंचायतीचें एडमिनिस्ट्रेशन चलयतलो कोण? हे डायरेक्टरान विचार करपा जाय. आनी हेजेर जर योग्य टायमार जर डायरेक्टरान जर हेजेर एक्शन घेतलेली आयज ही परिस्थिती येवपा नायली हांगा सांकवाळ पंचायतीचेर. गेले ती 4 वर्सां आमी वारंवार कंप्लेंट करताले, वारंवार डायरेक्टराचे नोटीस हाडटाले, पूण डायरेक्टराक एक्शन घेवपाक कोणी तरी बांदून दवरलेलो. आनी ताका लागून म्हाका हायकोर्टान वचचें पडलें. हायकोर्टा कडल्यान डायरेक्शन येतरी तरी आयज सगळे ऑथॉरिटी जागी जाल्या. आयज 2 तारखेर हेंचे एफआयआर जावपाचें आहा. म्हणजे हे एफआयआर जावपाचें आहा म्हणून आयज हे कितें करता पंच मेंबरांचे प्रेशर घालता की बाबा तूं ह्या वटेन यो त्या वटेन यो करून. हें आयज कोणाले कांय चलपा ना, डायरेक्टराक सांगपाक येता. आयज जर तूं तितून जर फेल जालो तुका सुद्दां हांव तुजें डिसिप्लिनरी एक्शन घेवपाक फाटीं उर रावपा ना, हायकोर्टाक व्हरतलो. कित्याक आयज सामान्य मनशाचे आयज पब्लीक इंट्रस्टाक ही पंचायत चलपा जाय ना, कोणाची पर्सनल इंट्रस्टाक चलपा नाका. हेंचेर आयज जे कर्म केल्या म्हणून तेंचेर आयज एसीबीक आनी जे कोर्टांतल्यान तेंचे पळय बडी पडलेले आसा पळय न्हू एफआयआर रजिस्टर करपाक, हेंकां वांटोवपाक तूं भोंवनाका. तुगेलें काम डायरेक्टर काम पंचायतीचे एडमिनिस्ट्रेटर योग्य तरेन चलोवपाचें. आनी तें योग्य तरेन चलयतलो जाल्यार हांगा सरपंच आनी डेप्युटी सरपंचाची इलेक्शन जावपाची नित्यान गरज आसा. आनी ही तूं करता ती दिसना. तेन्ना हांव सरकाराक सांगपाक सोदतां आयज जर फाल्यां जर हांगा जर कितें फाल्यां बुट्टी येयलें आनी कितें जालें आनी ही जी पळय पब्लिकाची कामां उरलेलीं आसा हे एडमिनिस्ट्रेटर चलोवन म्हणून हेजी सगळी जबाबदारी डायरेक्टराचेर घालची पडटली. कित्याक डायरेक्टर कंप्लिटली फेल्युअर आसा हांगा. नारायण बाब आतां डायरेक्टर कोण नांव कितें तेजें? डायरेक्टर कोण महेंद्र तुगेलो आरोंदेकर म्हणून आसा, महादेव आरोंदेकर. आतां ताका हांवें पर्सनली वचून मेळिल्लो आसा, ताका पर्सनली सांगलेलें आसा. वारंवार तेजी कंप्लेंट हेंचेर घालतालो तेवूय ताका मेळटालो. पूण तो खंय तरी म्हाका दिसता प्रेशराचेर म्हणून कळोन येता. कित्याक तो जर एक्शन घेतालो जाल्यार आयज पंचायतीची ना तेजी पयली सिद्धी आयली तिवळी एक्शन घेतली ना. पूण एटलिस्ट तेजी वयस गेले नंतर हेणें तें काम करपा येयलें, हेवूय कांय काम करता जाता तें दिसना. आनी ताकाच लागून आयज मॅटर सगळे हायकोर्टा मेरेन पावलेलें आसा. हे जर आपलें जर काम जर कायद्यान करतालें जाल्यार हे हायकोर्टा मेरेन मॅटर पावपाना आयलें आनी कोर्टा फुडें एसीबी फुडें पावपाना आयलें. हेणी खंय तरी 4 वर्सां हांकां फ्री हँड दिले, तुमी लुटाक आनी आमकांय हाडून बॅग पावय म्हणून. आनी हेकाच लागून आयज ही पंचायतीची पळय ही सगळी एसीबी फुडें पावोन हेंची सगळ्यांची हाजेरी लागता. हेंची हाजेरी लागता कित्याक हेणी करप्शन केलें म्हूण लागता आनी बेश्टी लागना. आनी मेन जर सामान्य मनशां लुटला हांगा. आनी जी पळय लोकांक आतां आनी लोकांले नोव्हेंबर ऑक्टोबरांच्यान ऑक्युपन्सी पेंडींग आसा हांगा, लोकांले कन्स्ट्रक्शन लायसन्स पेंडींग आसा. ही कामां जातली केन्ना? ही सामान्य लोकांची कामां मरे. नारायण बाब म्हजें लास्ट क्वेश्चन तुका की अशें नॉर्मली जेन्ना नो कॉन्फिडन्शियल मोशन पास जाता जाल्यार कितले दिसा भितर नॉर्मली असं इलेक्शन जाता परत? आतां पळय इलेक्शन जर सरकाराक जर जाय न्हू दुसऱ्या दिसा नोटीस काडपाक. आनी हांगा तर स्पेशल केस आहा कित्याक हांगा सरपंच ना आनी डेप्युटी सरपंच ना. एक तर म्हणपा आता डेप्युटी सरपंच आशिल्लो जाल्यार नोटीस लेट काडली म्हणून कोणाक कांय त्रास जावपाना. पूण हांगा जेन्ना दोगूय एक्शन ना एक्टींग ना जाल्यार हांगा आतां एडमिशनूय अजून बसोवपाचें कारण कितें? सरकाराक जाय जाल्यार व्हेरी नेक्स्ट डे मिटींग काडून तुगेलें इलेक्शन घेवपा जातालें. म्हणजे हितून कितें दाखोवन दिता हेणी पळय चोरी केल्याक हेणी लोकांक लुटल्याक हे अमोल तिलवे सारकेले नाजाल्यार जे गिरीश पिल्ले म्हण डेरीक वालीस हेंकां खंय तरी आपली आतां चोरी आनी फुट्टली. ताका लागून ते सेटींग करपाक भोंवतात की चॅनल हो नाल्यार हेणें पळय नो कॉन्फिडन्स घातलो पळय न्हू तें अशेंच उरचें एडमिनिस्ट्रेटराचेर उरचें आनी आमगेले आमकां कितें कोणाले फायल येता ते तेंचे आमी घेतत रावचें. हेजी खंय तरी असो चल्लेलें अशें दिसता. ताका लागून डायरेक्टराचें प्रेशर आहा की हांगा इलेक्शन काडूं नाका.
आनी इलेक्शन काडलें जाल्यार न्यू बॉडी येतले आनी न्यू बॉडी आपल्याला कितें तें सरकाराकूय दाखयतले आनी लोकांकूय दाखयतले. पूण कोणी येता ताका काम करपाक चान्स दिवपाक जाय न्हू डायरेक्टरान. तो काम करचे पयलींच आडोवपाक कित्याक सोदता. डायरेक्टराचें काम हा सिंपल. डायरेक्टराक कोणाची हायर ऑथॉरिटीची परमिशन घेवपाची कायद्याक खंय म्हणलेलें ना की नोटीस काडपाची कामाक कोण लागन ताका. डायरेक्टर इंडिपेंडंट आसा तेज्यान इमिजिएटली ताका जसो रिपोर्ट पावता तेणें नोटीस काडपाक येयलें. ते आयज मेरेन काडलेलें ना आनी आतां कालच्यान पावस पडपाकूय चालू जाला आसा. मागीर हें डायरेक्टराचें चिंतपा जाय बाबा हे आपले फॉल्टा लागून लोकांक आयज सामान्य मनशाक त्रास जाता म्हणून. हेजेर म्हाका दिसता सीएमान हितूंक इंटरव्यून जावपाची गरज आसा आनी सीएमान इंटरव्यून जावन एका डायरेक्टराचेर एक्शन घेवचें आनी हांगा नोटीसी काडून हांगा ही पळय हांगा आतां सरपंच डेप्युटी सरपंच इलेक्शन जावन पंचायत फंक्शन जावचें. जो हेणे करून लोकांक सर्वीस मेळपाक ती बेगिना बेगीन मेळटली.